Sí. फ्रांसिस्कन संस्थेचो धाल द कोट ऑफ आर्म्स खुरीस खुर्साच्या आडव्या पळोंगार दोन हात खिळायल्ले आसात, एक जेजूचो आनी एक भाग्यवंत फ्रांसिसाचो. देवाची उतर जेजू म्हणटा, तुजो खुरीस घे आनी म्हजी पाटल्यान ये. नियाळ आमकां सगल्यांक तोरे तोरेचे खुरीस आसात. तुजो खुरीस कसलो? वो कोण तुजो खुरीस? तुज्या खुर्साक वेंग मारूंक तूं तयार आसाय? बारायशी 9 वर्सां पाप साहेब इनोसेन्सियो तिसरो फ्रांसिस्कन संस्थेक मान्यताय दिता आनी आसिजाचो फ्रांसीस संस्थेचे नेम कायदे आपल्या हातांत घेता. देवाचे उतर आख्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगट करात. नियाळ आसिजाचो फ्रांसीस आपले संस्थेचे नेम कायद्यांची मान्यताय इनोसेन्स तिसरो भाग्यवंत बापाच्या हातांतली घेता. गरीबसाण खालतिकाय आनी दुसऱ्याची सेवा करूंक ही संस्था फुडें सरता. पवित्र सभेच्या नेम कायद्यांक आनी तिच्या वडिलांक तूं कसो मान दिता? सांत मिंगेल दाव्या हातांत एक तागडी घेवन तागडेच्या एका ताटांत एक दादलो आनी दुसऱ्या ताटांत एक बायल, उजव्या हातांत तो एक तोरसाद घेवन देंवचाराक तोपता आनी ताका आपल्या पांया पोंदाक मोस दिता. देवाचे उतर उपरांत स्वर्गार एक झूज सुरू जालें. मिंगेल आपल्या दुतांक घेवन आराचेर झुजलो आनी आर हारवलो आनी तांकां स्वर्गार आनीक जागो उरलो ना. नियाळ सांत मिंगेल देंवचारा आड झुजलो आनी आमकांय तेंच करूंक आपयता. शेवटाक आमची सगळ्यांची न्हीद जातली म्हूण आमकां भाग्यवंत मिंगेल उगडास करता. भाग्यवंत कार्दियाल बोआवेंतुरा उजव्या हातांत एक लिखणी घेवन आनी दाव्या हातांत एक कोंकें. तो व्हडलो बरयणार आनी 2 विद्वान आनी शेळ्याच्या मोगान पडलेलो एक बरो गवडी. देवाचे उतर हांव बरो गवळी आपल्या शेळयां पासत आपलो जीव दिता. नियाळ एक बरो गवळी आपल्या शेळयांक नांवान वळखता, ताका तांचो हुस्को आसता. जेजू तुज्या गवळ्याची काळजां तुज्या आनी शेळयांच्या मोगान पेटय.
1212 वर्सां बागेवंत क्लारान आसिजाच्या फ्रांसिस्काची उतरां आयकून आनी ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत बदललें. आनी ही मोठभाशीण फ्रांसिस्कान बायलांचे संस्थेची घोडणात जाली. देवाचे उतर. हांव प्रितुमेचेर उसो पेटोवंक आयला आनी तो पेटलोलो पळोवंक हांव आशेतां. नियाळ. सांता क्लाराच्या काळजांत देवाच्या मोगाचें आकटें पेटलें आनी जेजू खातीर तिणें आपलें जिवीत पेटयलें. जेजू, तुज्या मोगान आमचें काळीज पेटय. Turn the side. Face this side. Okay. बागेवंत लुसियो आनी दोना बोनाक घेवन आसिजाचो फ्रांसिस्कान तिसरी अर्द घडटा आनी ह्या अर्दीचे नेम कायदे आनी आंगवस्त्रां तांच्या हातांत घालता आनी दुर्बळकायेचे देवाचेर पातयेवन फ्रांसिस्कान म्हूण भावात्या मोदें भितर ती सोदतात. देवाचे उतर. पूण तुमी देवान विंचून काडलोलें कुळ. तुमी त्याच देवा रायाचे यातनेक. तुमी देवाचे सेवेक संस्कारलेलें राष्ट्र. नियाळ. फ्रांसिस्कान तिसरी अर्द लौकिकाची अर्द. देवाची आनी मनशाची सेवा करूंक आमकां सगल्यांक आपयल्यांत. Face this side. Wait. Face this side. Ayo. Ay. Tapos buong natin sa kulay. Paya natin. Okay, keep now. बागेवंत पास्कुआल बेलोन पवित्र संस्कारा उचीर दिमी घालून मागणें करता. ह्या खेरीत देवस्थाना वरवीं तो व्हड बागेवंत जावंक पावलो देखून ताका पवित्र संस्काराचो बागेवंत म्हणटात. आनी जेजूच्या मोगान ताच्या शेड्यांची चाकरी केली देखून ताका गोवड्यांचो बागेवंत म्हणटात. देवाचे उतर. हांव स्वर्गांत तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता ती सासणांक जिवी आसतली आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेंच मांस. नियाळ. पवित्र साक्रामेंतांत आमकां जिवो जेजू भेटटा. जेजूक भेटूंक तूं तयार आसाय? ह्या जेजूचेर तूं सोत मानताय? उंड्या रुपान जिवो देव हें आमी विसरचें न्हय. बागेवंत रोसा दे वितेर्बो दाव्या हातांत कुर्सार मेलोल्या जेजूचो खुरीस आनी उजव्या हातांत पवित्र संस्काराक भौशीक नमस्काराचें आयदन ती घेवन आसा. देवाचे उतर. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे सवे सासण्याचें जिवीत आसा आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां पुनर्जिवन करतलो. नियाळ. खुर्सार व्हरून आमची सोडवण केलोलो जेजू आमकां पवित्र संस्कारांत मेळटा आनी आमचें जेवण जाता. खऱ्या भावार्थान तूं ताका शेवताय?
भाग्यवंत रॉक आपल्या हातांत एक बोडी आनी बोडयेक उमकळटलो चिंबू घेवन दिश्टी पडटा. ताच्या पांयाशी एक सुणें आसा. ते ताचे भोंवडेन ताका राखता. तो पिडेवंताची चाकरी करूंक भोंवतालो आनी कश्टवतल्यांक इलाज तो दितालो. देखून ताका पिडेवंतांचो आनी वैजांचो आस्कारी म्हणटात. देवाची उतर, जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्या भावांतल्या एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. नियाळ आमचे मदें जायतीं भावां भयणी पिडेक सांपडलेलीं आसात. थोडीं भोव कश्टवतात. तांचे सोवें म्हजो हुस्को आसा काय? भाग्यवंत इजाबेल पोर्तुगालाची राणी आपल्या पालवांत फुलां गुटलावन दिश्टी पडटा. दुबल्यांचो तिका चड मोग आसलो. तांकां गरजेच्यो वस्तू घेवन ती वांटूंक वेताली. एक दीस आवचीत पातशायेन पळयलें आनी पातशाय ती कितें घेवन वेता ती पळोवंक गेल्यार पालवान दुबळ्यांक वस्तू आसल्यो त्या सुवातेर फुलां जालीं. देवाचें उतर आनी पोरशेक पळोवन जेजू चुरचुरतालो, कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवळी नासलेल्या शेळयां भाशेन बाबडी कशी जालेली. नियाळ भावा भयणीच्या कश्टा मुखार आमचें काळीज खरेंच चुरचुरता काय? देवान आमकां जायतें दिलां तें आमी गरजेवंतांकूय दिवंक आमकां मन आसा काय? भाग्यवंत इजाबेल हंगरीची राणी आपल्या माथांत घालून हाडलेलो उंडो एका भिकाऱ्याक दिता आनी तो तिच्या फुडल्यान दिमेर पडटा. दुबळ्यांची सेवा तिणें केली. तांच्या पोटाची तिणें भूक मारली. देवाचें उतर, कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवूंक दिलें. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. नियाळ जेजू आमकां ल्हान धाकट्या सोवें दिश्टी पडटा. दुसऱ्याचे सेवेक आयती जावया. पोर्तुगालाचो भाग्यवंतांतून आपल्या दाव्या हातार पवित्र पुस्तक आनी पुस्तकाचेर बाळो जेजू. बाळगाच्या एका हातांत संवसाराचो गुळो आनी दुसऱ्या हातांची 2 बोटां गुळ्या वाटेन दिश्टी पडटात. भाग्यवंताच्या उजव्या हातांत एक खुरीस आसा. देवाचें उतर, पयलें सोद राज देवाचें आनी उपरांत तुमकां सगलें मेळटलें. नियाळ आमकां सगल्यांक सांतांतून खूब आवडटा. आमी ताचे विनवणेन जायते उपकार मागता. सांडलेल्यो वस्तू मेळूंक आमी ताचे लागीं खेरीत मागलां. सायबा, आमचे भावार्थाचें जिवीत सांडलां तें परत दी म्हूण मागुया. भाग्यवंत कार्दियाल पेद्रू दामियांव एका हातांत लिखणी आनी दुसऱ्या हातांत बेटकाटी घेवन आसा. बिस्माचो अधिकार शेळ्यांचे खालते चाकरेन केल्लो.
जो उतरान तसो बरोवपान आपल्या शेळ्यांक चलयता आनी चोरयता. देवाचें उतर. म्हाका आनिकूय शेळयो आसात, तांकांय हांवें म्हज्या हिणांत हाडूंक जाय. नियाळ. जेजू जावन आसा बरो गवळी आनी आमचो एकलोच सोडवणदार. ह्या सोडवणदाराचेर तूं फाती येताय. तुजें जिवीत ताच्या हातांत घाल. भाग्यवंत बेर्नाद उजव्या हातांत खुरीस आनी दाव्या हातांत एक पुस्तक घेवन आसा. देवाचें उतर. भाग्योत पावलू शिकयता. जुदेव दोर खुणा मागतात आनी ग्रीक जाणवाय सोदतात, पूण आमी पोरगोटाव तो कुर्सार किळायलोलो क्रिस्त. नियाळ. खुर्सार किळायलोलो क्रिस्त, पुनर्जिवंत जेजू, नव्या जिविताची जोर. हे नवे जिवीत तूं जियेताय. भाग्यवंत लुईस फ्रांसाचो राजा उजव्या हातांत तलवार आनी दाव्या हातांत एक ल्हानशें उशें घेवन आसा. देवाचें उतर. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात. नियाळ. सांत लुईस राजा आसलो खरो, पूण ताणें गरिबांचो खूब हुस्को धरलो आनी तांकां भावपणाच्या मोगान लेखली. आमच्यान आमच्या गोराब्या पासत कितें करूंक जाता गाय? नागासाकी जपानाचो मार्तीर भाग्यवंत फिलिप, ताच्या उजव्या हातांत एक बोडी आनी दाव्या हातांत एक उक्तें पुस्तक घेवन तो दिश्टी पडटा. देवाचें उतर. म्हणटोच जी कोण देवाचे कुशे पोरपणे सोंसतात तांणी बरें तें करीत रावचें आनी आपलो जीव आपल्या रोसणाराच्या हातांत घालचो. नियाळ. तुज्या क्रिस्ती भावार्था खातीर तूं कितें करूंक तयार आसाय? भाग्यवंत इनेज आसिसीची दोनूय हातांनी बाळका जेजूक विंगून आसा. तिणें ल्हानपणांतूच आपलें आख्खें जिवीत जेजूक भेटयलें. देवाचें उतर. तुमी म्हजे सवें रिकून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. नियाळ. जेजूच्या मोगान पडशी जाल्यार सगल्यो दुसऱ्यो वस्तू तुका कोडू जातल्यो. जेजू मेवला ताका सोडवण मेवली, ताका आनीक कोणाचीच गरज ना. भाग्यवंत रोसा देलिमा आपले दोनूय हात उगडून मागणें करतना दिश्टी पडटा. देवाचें उतर. थांबून आसतना मागणें करात म्हूण भाग्यवंत पावलू उलो करतात. नियाळ. मागणे आनी वावर
भाग्यवंतपणाचे 2 पाकटे. भाग्यवंतीचे ओंठ मागण्याची खुणा आनी तिचे हात वावराच्यो खुणा. भाग्यवंत फ्रांसीस आनी दोमिंगूस एकामेकाक वेंग मारून भेटतात. देवाचें उतर. जेजू म्हणटा, दुसऱ्या पासत आपलो जीव पुर्यान दिवंक तयार आसा ताचेहून व्हडली इश्टागुदीची दुसरी खुणा ना. नियाळ. सांत दोमिंगाक सायबीण मायचें दर्शन मेळ्ळें आनी तिणें ताका 13 रोजार करूंक शिकयलो. आमच्या गोरब्यांनी तेरसाच्या मागण्यांक आमी फावो ती सुवात दिवया. फ्रांसिस्कान संस्थेची राणी निश्कळोंक आंकवार मारिया आपल्या दोनूय हातांनी बाळका जेजूक घेवन ती आसा. बाळकाच्या हातांत एक लांब खुरीस आसा आनी तो त्या खुर्साच्या तोंकान सेरपेंतीचे बोडूक तोपता. देवाचें उतर. तुजे भितर आनी तिचे भितर हांव दुस्मानकाय घालतलो आनी ती आपल्या पांयां तोडा सेरपेतीक मुणगे देवजाराक मस्ती दिली. नियाळ. फ्रांसिस्कान संस्थेचे राणी आमचे पासत माग. कांट्याचो मुकुट आनी जांबळे आंगावले घालून आमकां जेजू दिश्टी पडटा. देवाचें उतर. पळयात, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना. तो कांट्याचो मुकुट आनी जांबळे आंगळे घालून जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हळें, पळयात, हो आसा तो मनीस. नियाळ. पिलात निरपराधी जेजूचेर मोरणाचें फॉर्मोण मारता आनी ताका दुस्मानाच्या हातान घालता. निरपराधी जेजू म्हजे आनी तुजे पासत सोंसता. खुर्सार खिळायलोलो जेजू आपलो उजवो हात सोडून आसिसाच्या फ्रांसिस्काक वेगयता आनी फ्रांसीस जेजूच्या खुर्साक वेंग मारता. कितलेय कोश्ट पडल्यार पडूं जेजू बरोबर मोरूंक तो रुसू आसा. देवाचें उतर. जेजू म्हणटा, तुजो खुरीस घे आनी म्हजे फाटल्यान ये. नियाळ. फ्रांसीस मागणें करता आसतना खुर्सा वेलो जेजू फ्रांसिस्का लागीं उलयता. आमी मागणें करता तेन्ना जेजूक आमचे लागीं उलोवंक दिवया. भाग्यवंत जुआंव de Capistrano ताका जुआंव शुभ वर्तमानकार म्हणटात. एक लौकीक कसो आदवोगाद तो, पूण ताणें आपलें जिवीत बदललें आनी 1420 वर्सां तो पाद्री जालो. देवाच्या उतराचो अकोंड परगटणार तो जालो. देवाचें उतर. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार
लिपोन उरोना. नियाळ देव आपल्या मोळ्यांत वावरूंक आमकां केन्नाय आपयता. थोड्यांक ल्हानूच आसतना जाल्यार थोड्यांक तरणाटे कशे आनी थोड्यांक मदले पिरायेर. जेजूचें आपोवणें स्विकारूंक आसाय तूं तयार? भाग्यवंत मारिया मागदलेना. एका काळात ती एक पातकीण आसली. आपले दोळे स्वर्गार उबारून दिमेर पडलोली ती दिश्टी पडटा. देवाचें उतर. मारिया, म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव सोडून वेता. नियाळ जोरी मारिया मागदलेनाक पातकी म्हूण लेखताले, तरी पुनर्जिवंत जेजूक तिणें पयलो पळयलो आनी सगल्यांक परगटलें. कितली आमी पातकी जावं, आमच्यान देवाचो वावर करूंक जाता. दुखेस्त आवय दुकां बरीत. तिच्या होड्ड्यांत 7 बाले तोपलोली मास आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयतात. देवाचें उतर. एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रोग दिली. नियाळ भोव दुखेस्त माये, देवा बापाचे मोगाचे धुवे पळे तुज्या पुताचे कुडीचे गाय आनी आमा पापया पासत विनोद कोर. भाग्यवंत आंजेला मेरिची, उर्सुलायन संस्थेची घडणार. तिच्या फुड्यान एक पुस्तक आसा आनी कुर्सार किडायलेल्या जेजूची मास. ल्हानूच आसतना तिचो आवय बापूय सोंपून तिका कोणाचोच आसरो ना जालो. तेन्ना तिणें जेजूक आपल्या जिविताचो आसरो केलो. देवाचें उतर. तुजें उतर पाळचें म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो. सगल्या काळजान तुजो उपकार मागता. नियाळ फकत जेजूच्याच नांवान मनशांक सोडवण फावो जाता. जेजूच्या हातान तुजें जिवीत घालूंक भियेनाकाय. जेजू दाखयता तो रस्तो दोर. भाग्यवंत आंद्रे हे आमचे फिरगोजेचो आस्कारी. ताच्या फुडल्यान एक कुरीस आसा. कुर्सार बांदून ताका मारलेलो. देवाचें उतर. गालिलियाच्या दोर्याचे देगेर चलतना ताणें दोगा भावांक, पेद्रू म्हणटात तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे, दोर्यांत पांगेर मारताले ते देखले. जेजून तांकां म्हणलें, म्हजे पाटल्यान यात आनी ते ताचे पाटल्यान गेले. नियाळ पातक सोडून जेजूच्या एकवटान जिवंक भाग्यवंत आंद्रे आमकां सगल्यांक आपयता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर
ताच्या एका हातांत एक खुरीस आसा आनी उजव्या हातांत एक बोडी आसा. तो सगळ्या मिसावांचो आस्कारी. देवाचे उतर. जेजू म्हणटा, सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. नियाळ. सान फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो सायब. जेजूचो मोग देसांनी वांटूंक आपलो जीव करचिलो. तूं जेजू पासत कितें करूंक तयार आसाय? बागयोन पेद्रू एका हातांत शुभ वर्तमानाचें पुस्तक आनी दुसऱ्या हातांत चाव्यो. तो जेजून विचून काडलेलो जेजूचो लागशिल्लो शीस. देवाचे उतर. तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी तिचेर जैत व्हरूंक एमकोणाक लेगून पदवी आसची ना. नियाळ. जेजून आपली सोबा आपणे विंचून काडलेल्या धर्मीक वडिलाचेर बांदल्या. हांव आमच्या पाप सायबाक, बिस्पाक, फिगोर्जेच्या विगारांक पवित्र सभेच्या शिकवणेक फावो तो मान दितां. बागेवंत सुसेवास. दाव्या हातांत खुरीस आसा आनी बिस्पाचे कोंके आनी तोप मायट सोकला दिसती पडटात. देवाचे उतर. जो कोण व्हड जावंक सोदीत ताणें सगल्यांचो चाकर जावचो. नियाळ. बागयोन सुसेवासान मान पदवी नाकारली आनी सगल्यांची सेवा केली. श्रीलंकेन कातोलिक धर्म जिवंक जेन्ना जायती आगवडाय आसली तेन्ना ताणें आपले सेवे चाकरेच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटलो आनी कातोलिक धर्म सांबाळलो. आसिसाचो बागयोन फ्रांसीस दिमेर पडून कुर्सार खिळायलेल्या जेजूक पळयता. देवाचे उतर. शुभ वर्तमान हाडटा त्या आशिर्वादान म्हाका वांटो मेळचे खातीर शुभ वर्तमान विस्तारचे पासत हांव सगल्यांक सगोट जालो. नियाळ. जेजू मोगाच्या आकट्या आमची लासून दिकाळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान. फ्रांसिसा भाशेन आमची काळजां जेजूच्या मोगान लासुनी. शेवटाक द वेल ऑफ वेरोनिका भायर सरता. हें चित्र घेवन ह्या पुरसावांक सुरवात जाल्ली. ह्या पायनेलाचेर जेजूच्या मुखामोळाचें चित्र आसा. वेरोनिकान जेजूचें गायाळ जाल्लें मुखामोळ पुसलें आनी जेजून आपलो रूपकार त्या रुमाळाचेर शापून दिलो. हें चित्र भोव पवित्र. जेजू आमकां ताचेर दिश्टी पडटा. ह्या पिराचिताच्या काळांत आमी जेजूचें मुखामोळ पळोवंक आशेवंक जाय आनी तो दाखयता ती वाट आमी चलोवंक जाय. भावार्थान आनी बोरवाशाचें पावलां मारून ह्या पुरसावांत ह्या वेळार आमी वांटो घेवया.